Goan pork shakuti recipe. Yes, you have heard it right. This is Goan pork shakuti, and it's yummy and delicious. Try this. Watch the recipe and make it in your kitchen for this Christmas season. Dukracha masachi shakuti. Shakuti powder माझ्या चॅनलाचेर खूब भाशेचो आसा. किलांनी पण आसा आनी 1 किलो मासा कितलो पिठो करूंक जावो तो पण आसा. आनी चिकन शाकुती आसा, बीफ शाकुती आसा, मटन शाकुती आसता, वेज शाकुती आसा. सगल्यो शाकुती म्हाज्या तुमकां कुकिंग चॅनलाचेर मेळटली. सो ही जावन आसा सिग्नेचर डीश ऑफ वेल क्विक टिप्स एंड ट्रेड, गोवन पोर्क शाकुती. थँक यू.